नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तरीचो येवकार. खबरो विस्तारान. नव्या वर्सा नवे बदल जातलेच. मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत उलयलो. युती करून वेंचणुकेक वचपा विशीं मोगो पक्षाचो आमदार आनी मंत्री सुदीन ढवळीकारा कडेन खंय उलोवप जालें. फुडल्या कांय दिसां भितर भाजपाच्या मंडळ आनी हेर पदांच्यो वेंचणुको जातल्यो, मुख्यमंत्री सांगता. पार्टीचे आमचे ऑर्गनायझेशनल इलेक्शन सुरू आसा. ऑर्गनायझेशनल इलेक्शनच्या संदर्भातली आज काही डिस्कशन्स आशिल्ली. सो ती डिस्कशन्स करपाक जिल्हा अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष, बाकीचे जिल्ह्याचे कमिटी हाज्या संदर्भात डिस्कशन आशिल्लें. सुदीन ढवळीकर आयलो. तो सुदीन ढवळीकर आमचो अलायन्स पार्टनर आसा सरकारान. ताज्या बरोबर ताजे डिपार्टमेंटली काही इश्यूज आशिल्ले. युतीच्या संदर्भात आमी फुडल्या इलेक्शनाची तयारी करता जाल्यार ताजेय काही डिस्कशनां आशिल्लीं. सो ती डिस्कशनां जी आसा आनी ही कंटिन्युअसली तेज्या बरोबर चर्चा आशिल्ली. ताज्या व्यतिरिक्त कांय नाशिल्लें. सीएम रिशफलाचेर तनावडे बाब म्हणून गेले की जातले अशें म्हणून सांगून गेले ते. पण बेगीन जावपाचें सर. नव्या वर्साच्यो सगळ्या जाणांक मनोनीत परबी. नवें वर्स जें आहा पळय न्ही रे, सगळ्यांक सुखाचें, समृद्धीचें आनी बऱ्याच जाणांक भरभराटेचें वचूनी. तशें कशें आहा, नव्या वर्सान बऱ्योचश्यो गजाली नव्यो जायत रावतल्यो. सर, क्रायम डिटेक्शन रेटूय काल गोवा पुलिसांनी हें केला. पळय, गोवा पुलीस ऑलवेज क्रायम डिटेक्शन रेट जो आहा पळय न्ही रे, हो सदोदीत हाय आसा कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट्स. जमीन बळकावपाच्या केशींतले मुख्य सूत्रधार इस्टेवन डिसोजाच्या गोवा वेल्ला आनी एलकॅन्ट्रो डिसोजाच्या म्हापशेच्या घराचेर ईडीची धाड. 20 वयर प्रॉपर्टीचे कागदां ईडीन जप्त केल्यात. दोगूय जाण जमिनी बळकावपाच्या केशींनी मुख्य सूत्रधार आशिल्ले. ह्या वर्सा मंत्रिमंडळ फेरबदल जावं येता. बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष तानावडेचे नव्या वर्साच्या पयल्याच दिसा शिनात. बीजेपीक 2027 परत सत्तेक हाडूंक जाय. संघटन परत घट करचें पडटलें. बुधवारा मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार कोर कमिटी बसके उपरांत तानावडे उलयलो. तेंडुलकार म्हणटा च्या पाण्याक जमिल्ले. सावयकर म्हणटा नित्याची. सुदीन म्हणटा कॉन्फिडन्शियल. आणि त्या दृश्टीने आमच्या येणाऱ्या दिसांनी ज्यो आता संघटनात्मक निवडणुका आसा त्या संदर्भातली चर्चा करपाक आमी आनी फाल्यां पूर्ण दिसभर सकाळीं आमी आमच्या म्हापसा कार्यालयान बसतले आनी सांजच्या वेळाचेर दक्षिण गोंयच्या आमकां जे मंडळाचे अध्यक्ष बाकीचे निवडणूक करपाक जाय. त्यामुळे कोर टिमी सगळ्यांच्यो काल फाल्यां बैठकी दवरल्या. आयज कोर टिमीची मिटींग आसली. आज कोर टीम नासली. आज आमी मुख्यमंत्र्यावर बशिल्ली. आयज सुदीन ढवळीकरूय बीन मिटींगेक आसली. सुदीन आनी सीएमाक मेळपाक आयलो. त्यामुळे ती सेपरेट येते. ती सेपरेट तो सीएमाक मेळपाक आयलो. सो आयज बेजिकली इतले डिस्कस ऑर्गनायझेशन बेजिकली आनी आमचे संघटनेचे सण आमी 10 तारखे पयलीं गोंयचे आमचे जे मंडळां आसा ते सगळे निवडणुका 10 तारखे पयलीं सोंपोवंक जाय. प्लस दोन्ही जिल्ह्याचे सोंपयत आनी मागीर स्टेट 2025 लागले आनी ह्या वर्सा तरी आमकां रिशफल पळोवंक मेळूंक जाय तुमकां म्हाका दिसता. नव्या वर्साच्या निमतान मुख्यमंत्र्याक मेळपाक आयिल्लो मुख्यमंत्री नाशिल्लो म्हूण विनय तेंडुलकार उलयलो. मिटींग काय ना. सहज न्यू इयरा निमतान चाय पाणी म्हण आशिल्लें आनी काय ना. ना इवन तानावडे तशेंच सुदीन ढवळीकर सुद्दां आशिल्ले. हय, च्या पाणी बसपाक न्यू इयराक एका विश करपा इतलें आनी काय ना. फक्त च्या पाण्याचो काय विशय आसचेना न्हू. आनी खरेंच ना. विशय आनी कांयच ना. विशयातल्या भायर कशें सांगतले आमी. म्हणल्यार आशिल्लो तर ना, विशयातल्या भायर सांगतले ना. म्हणल्यार अशें म्हणणें जाल्यार की विशय आसा. विशय ना, कांयच ना. खरेंच ना. काय नवे वर्सा तरी मेळोन च्या घेवपा ना. सीएम बिजी आशिल्ले फाटले 8-10 दीस. ताजे घराडे हें आशिल्लें उत्सव. आतां सीएम आसले तुमच्या वांगडा केन्ना? आतां ना. आतां आमचें काम केलें. साधारण बसका आशिल्ली म्हूण नरेंद्र सावयकर सांगता. आयज मिटींग आसली न्ही तुमची? ना रे, असली रे. सीएमा वांगडा कसली मिटींग? ना ती हेजे खातीर ती अध्यक्ष आशिल्लो न्ही रे आतां. हां. काय ना, कसली मिटींग ती? ना, सुदीन ढवळीकर बीन आशिल्ले मिटींगेक म्हणून. ना सीएमाची मिटींग आशिल्ली ती. तेंची सीएमा मिटींग आसली आमची ऑर्गनायझेशन चालूच आसता ह्या इलेक्शनाचे रिलेटेड. हय, चालूच आसता. अशे प्लॅन अशे प्लॅन आमचे खूब आसता. कशें सांगतलो सगळें समजून काय. सुत्रांकडल्यान मेळ्ळे म्हायती प्रमाण हे बसकेत प्रदेशाध्यक्ष पदा खातीर उमेदवाराच्या नांवाची चर्चा जाल्ल्याचें समजता. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. गोंयच्या राजकारणात खंयच्याच पदाचे सर्ती दापूण ना. सगळ्यो वावड्यो. राजेंद्र आल्लेकार उलयलो. केरळचो राज्यपाल म्हूण ताबो घेवच्या पयलीं आल्लेकारान गोंयचो राज्यपाल श्रीधरन पिल्लायची गोंयच्या राजभवनार भेट घेतली. आपूण सरकाराक आदार करता. तांकां सुचोवण्यो दिवपाचें काम करिना. पिल्लाय कडेन ताचे केरळा विशयी उलोवप जालें.
सर मधी चर्चा चालू आहे तुमच्या नावाचेर मुख्यमंत्री अजूनही रुमर्स असले काय खरं आता तुमका कळ्ळें न्ही ते रुमर्स असले म्हणून तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी गावल्यार तुम्ही म्हजी नियुक्ती केरळात जाली हाजे वयल्यान तुमकां कळपाक जाय आसलें त्यामुळे हो विशय तसो कांय हाजेर आनी आमी कांय उलोवपाची गरज ना. बट असली सर ऑफर तुमकां गव्हर्नराक तुम्ही मेळ्ळे आता सर तुम्ही गोंया बद्दल गोंयाच्या सरकारच्या कामगिरी बद्दल कितें उलोवप जाला तुमचें आता ना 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 राज्यपाल आनी हांव आमी केरळ बद्दलच उलयला आमी जुने मित्रय आसात आनी हांगासरले राज्यपाल तांचोय हांगासरले सगळ्या ताचेर लक्ष आसा आनी हांवें ताचेर आनी कितें कॉमेंट्स आनी करपाक जाय किंवा तांची आनी म्हजी कितें हाजेर चर्चा जाली अशें बी ना. सर गोंया फाटले सरी जॉब स्कॅमाचो इशू खूब गाजतालो आनी तेजेर सर ना म्हणजे कांय म्हणपाचें ना. कोर्टात चार्जशीट घालून चालू जाल्ल्या केशीचे ट्रायली उपरांत कोर्टा मुखार आतां आनीक पुरावे दाखल करूंक मेळटात. नव्या BNS कायद्यांत ही तरतूद केल्या. CRPCत नाशिल्ली. CRPC प्रमाण एकदा चार्जशीट घाल्या उपरांत कोर्टा मुखार पुरावे दाखल करूंक मेळनाशिल्ले. पुरावे चार्जशीटा बरोबरूच दिवचे पडटाले. स्पेशल रिपोर्ट. You must have seen in some Bollywood movies that the trial court is about to deliver the judgment, and it seems that due to lack of evidence, the judge has made up his mind to acquit the accused. But at the very last moment, public prosecutor produces some crucial evidences before the court, and the judge, on the basis of those evidences, convicts the criminal. But that was possible only in films, because the High Court has now ruled that Criminal Procedure Code of 1973 mandates to try or prosecute an accused only on the evidence or documents produced along with the charge sheet and none else. The High Court has further observed that according to CRPC, the public prosecutor is not empowered to file applications to produce documents beyond those relied upon, collected during the investigation and produced with the charge sheet. I here give you some information that why the High Court has given the verdict clarifying the role of public prosecutor. The trial before the Margao Principal District and Sessions Court is going on against one Bharat alias Bhoma Ram Chaudhary, a Fatorda resident, for attempting to murder victim Lalit Chaudhary in January 2023. Charges were framed against the accused Bharat Chaudhary and about 6-7 witnesses were examined. Then on 19th April 2024, the public prosecutor made an application pleading to place on record 3 documents, including some photographs and CCTV footage, as evidence which were not part of the charge sheet and were supplied by the victim. Now, even the application filed by the public prosecutor was pending, the investigation officer in this case on 22nd July 2024 filed another application pleading to place on record those 3 documents handed over by the victim, which the trial court allowed. Then the accused approached the High Court challenging the order of the trial court. Counsel for petitioner, Advocate Rohan Desai, pleaded before the High Court to quash the trial court's order, as the 3 documents under question were not part of the charge sheet and were filed at belated stage. Accepting the contention of petitioner's advocate, Advocate Rohan Desai, the High Court dismissing the trial court's order has now observed that a growing trend has been noticed that PP seeks to produce evidence directly which is not part of the charge sheet, which is not prescribed in CRPC. Though in the same judgment, the High Court has clarified that in the newly introduced BNSS, which has replaced CRPC, a proviso has been inserted specifically empowering further investigation to be conducted with the permission of the court even after beginning of the trial. EDCन गेल्या वर्सा उद्योजकांक 100 कोटी मायज रीण दिला. 190 जाणांनी लाव घेतला. EDCचो MD BS पै आंगले सांगता. 20 अर्ज खंय पेंडिंग आसात. नव्या उद्योजकांक प्रशिक्षणाचो प्लान. EDCचे रीण घेतल्यांक फुकट प्रशिक्षण. तरणाटो उद्देग करूंक सोदता जाल्यार EDCचो खंय पुराय तेंको.
आमचे टोटली लोन्स टू द ट्यून ऑफ अबाउट क्लोज टू 100 crores सँक्शन जाल्यात अँड टोटल लोन सँक्शन्स आर टोटली अबाउट 190 सुमार आमची एप्लिकेशन जाल्यात 100 कोटी सुमार क्लोज टच जाल्या आणि आणि 20 एप्लिकेशन्स पेंडींग आसात आमचे. नवीन अंतरप्रोनरा खातीर आमी अंतरप्रोनरल एड्युकेशन ट्रेनिंग दिवपाचें थरयलां आणि जानेवारीच्यान आमी जे भुरग्यांक अंतरप्रोनरशीप शिकपाक जाय हांकां गोवा सरकारान EDII ते अंतरप्रोनरशीप डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडिया म्हणून अहमदाबादच्यान तांकां हांगा गोवा सेंटर स्टार्ट करपाक रिक्वेस्ट करून तांणी ऑलरेडी स्टार्ट केला. दे आर इन द प्रोसेस ऑफ मॅनपॉवर रिक्रुटमेंट आणि स्टार्टिंग द प्रोग्राम्स. सो पयलो प्रोग्राम आमचो 8 जानेवारीक आसा आनी ताज्या नंतर रेग्युलर प्रोग्राम्स आसतले वेर the entrepreneurs would be trained in those programs. So there will be a 1-day awareness program, there will be 3-day program and there will be a 14-day program. So पहिली awareness programs आम्ही schools, colleges and other places आम्ही करपाक सोदतात where entrepreneurship बद्दल ते सांगतले. ज्याका चड इंटरेस्ट आसा तो 3-day program करून ताणे 20-25 लाख पर्यंत लोन घेऊन business start करपाक मेळटा. The entrepreneurs normally the 3-day program will cost us something like 7,500 per entrepreneur, but EDC is as a part of CSR we are subsidizing that and the entrepreneur has to pay only 750. But if the entrepreneur has taken a loan from EDC for CMRY or will take a loan in future, this 750 plus that GST कितें आसा ती he will get a credit from thing. So for an entrepreneur taking a loan from EDC it is zero. वास्को पेट्रोल घालतना बॅलन्स वचून गाडी चलयेच्या आंगार पडली. तामिळनाडूचे फामिलीचे 2 वर्साचे चली सोंपले. ती फामील गोंयांत आयिल्ली. रेंट बायकाक पेट्रोल घालतना अपकिर्त. हॉस्पिटलांत व्हरतना चली सोंपले. मजगती म्हापशा राती बसी पोंदा चिड्डून 55 वर्साचो एकलो सोंपलो. रस्त्यान वतना बस मोकली. एअरपोर्टाचेर जेन्ना ते लँड जाले तांच्यांनी थंय एक बायक घेतली, रेंट बायक म्हणटा ती बायक घेतली भाड्याक आनी ते इमिजिएटली वास्को आयले. वास्को येतकर एक पेट्रोल पंपाचेर थंय ते पेट्रोल भरपा लागिल्ले तेन्ना जो घोव चलयतालो, जो बापूय चलयतालो ताणें खंय बायकाची स्टँड लावंक ना आनी स्टँड लायनासतना जेन्ना ताणें डिक्की ओपन केली ताजो खंय तोल चुकलो. तो ताजी बायल आनी एक बायकाची वेट ते धाकटे भुरग्याचेर पडले आनी ते खंय ग्रिवियसली इंजर्ड जाले. जेन्ना ते इंजर्ड जाले एक मोठो बोवाळ जालो आनी ताका खंय इमिजिएटली सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चिखली हांगा व्हेलो. पूण डॉक्टरांनी खंय एक ताका जेन्ना पावता ताका डिक्लेअर डेड केल्लो आसा. मंगळारा 31 डिसेंबर सांज वेळार म्हापसा टॅक्सी स्टँडाच्या हांगासर एक एक्सिडंट जालो. एक्सिडंट जी पॅसेंजर बस शिवोलेच्यान म्हापसा येवपी ते बशीन जो एक चलान येवपी पदाचेर आसलो तेचेर धपको बसलो आनी त्या हेतून तो पदाचेर राजेश कर्वे हो पुण्याचो, तो सद्या हळर्णा रावतालो. तेच्या धपकेलो तो गंभीर जखमी जालो. त्या उपरांत ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेलो. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट केलो आसतना ताका मरण येयलें. म्हापसा पुलीस इन्वेस्टिगेशन करता आनी जो बशीचो ड्रायव्हर आसलो ताका म्हापसा पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. फुडलें इन्वेस्टिगेशन चलता. अंदू सनबनाक मोबायल मारले. धारगळे सनबनाक 129 मोबायल फोन मिसींग. पेडण्या पुलिसां कडेन कंप्लेनी. कांय फोन ट्रेस जावपाक पुलिसांक येस आयले. मेळूंक नाशिल्ले फोन खंय सर्वेलन्साचेर आसात. फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं सनबनात मोबायल चोरांच्यो टोळयो शेकड्यांनी मोबायलांक हात मारतात. धारगळ गांवांत जाल्लो सनबर्न हे वर्सा खूपच गाजलो. ह्या वर्सा जायना म्हणून लास्टाक सनबर्न जालो खरो. गोंयचे लोक कितलेशे ते सनबर्नाक पावले, लोकांनी मजा केली. पूण लोकां वांगडाच हांगासर चोरी करपाच्या एक विचारान येयल्ल्या लोकांची मजा जाली. मेळटा त्या म्हायतीनुसार पेडणे पोलीस स्थानकान 129 मोबायल फोन चोरल्याची म्हायती आसा आणि जे हितूंतले थोडे मोबायल आसा ते मोबायल ट्रेस केल्या आणि बाकीचे जे मोबायल आसा ते अंडर सर्विलन्स आसा आणि ते बेगीनूच ट्रेस जातले अशी माहिती आमकां जे पोलीस आसा तेंचे कडल्यान मेळ्ळ्या. वट्रा मायनिंग डंपा खातीर 170 मायज बिल्डरांचे अर्ज आयल्यात. एका डंपाक 7 ते 8 अर्ज आयल्यात म्हूण कळटा. सुमार 200 कोटी येणावळ सरकाराक येतली म्हूण अदमास. 21 वा 22 जानेराक डंपांची पावणी सुरू जातली. संचालक नारायण गाड प्रुडंटा कडेन उलयलो.
18 डिसेंबर ते 31 डिसेंबर हो अर्ज भरपा खातीर बिल्डरांक वेळ दिल्लो. ह्या 18 मायनिंग डंपां खातीर उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. निवणे तारखे मेरेन 172 अर्ज आयल्यात म्हूण संचालक उलयलो. आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे 18 डंपांक 172 टेंडर डॉक्युमेंट्स परचेज केल्यात. प्रत्येक डंपाक मल्टिपल टेंडर डॉक्युमेंट परचेज केल्या. खंयच्या डंपाक 7 आसा, खंयच्या 8 आसा, खंयच्याक 10 सुद्दां आसा. सो असो ओवरवेल्मींग रिस्पॉन्स आयला आमकां टोटल. आनी आतां 9 तारखेक आमी तारीख दिल्या 9 जानेवारी पर्यंत तांचे जे टेक्निकल डॉक्युमेंट्स आसा ते अपलोड करपाची, EMD भरपाची आनी प्रोसेसींग फी भरपाची. सो ताज्या नंतर 9 तारखे नंतर मागीर स्क्रुटिनी करतले आनी जो आमी एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया दवरला त्या क्रायटेरिया प्रमाणे कोण जो क्वॉलिफाय जाता तें टेक्निकल बीड ओपन केल्या नंतर कळटलें. एक्चुअल जे ऑक्शन जातले 18 डंपाचे ते 22 जानेवारी ते 3 दीस दवरला आमी ते. डंपाची ग्रेड 45 ते 50% आसा आनी ह्या ऑक्शनांतल्यान सुमार 200 कोटी येणावळ सरकाराक येतली अशेंय संचालक सांगता. आमी जी एजन्सी अपॉयंट केल्ली डंप प्रोफायल स्टडी करपाक, त्या एजन्सीन प्रत्येक डंपाचे सॅम्पल घेतले, सॅम्पल एनालायज केले आनी प्रत्येक डंपाचो ग्रेड कितें आसा तो आमी वेबसायटीचेर घाला. आतां प्रत्येक डंपाक वेगळो वेगळो ग्रेड आसा, बट इट इज वेरींग बिटवीन 45 to 50 असो अशा ग्रेडीन अशा रेंजीन आसा तो. प्रत्येक डंपाची एरिया वेगळी आसा. थोडे जे धाकटे डंप आसा ताजी एरिया कोणाची 4 हेक्टर आसा, कोणाची 5 हेक्टर आसा. जो सगळ्यात व्हडलो आसा तो सादारण 25 हेक्टरा पर्यंत आसा. जो फिनिश स्टोर तांकां मेळटलो, जो ते विकतले त्या वेळार रॉयल्टी येतली. पण इमिडिएट आमकां जें येतलें दॅट वील बी अपफ्रंट पेमेंट जो आमी 25% दवरला. सो दॅट वील बी अरावंड 200 crores इमिडिएटली फॉर ऑल दीस 18 डम्प्स. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आणि चेतन गवस. कळंगुटे गौरा वाड्यार 2 शेकां लासून काबार. उजो नेमको कसो लागलो तो कळिल्लो ना. कोणाच्याच जिवाचे बरे वायट जाल्ल्याची खबर ना. सरपंच जोसेफ सिकेर म्हणटा पंचायत दोगांकूय 25,000 आदार करतली. तेवटेन फोगाची कीट पडून खंय मांद्र्या दोंगरार उजो थळाव्यांनी पालयलो. कळंगुटे उजो लागून 2 शेकां लासून काबार. उजो कसो लागलो तें अजून स्पश्ट जाल्लें ना. आयज सकाळी हांगासर गौरा वाड्यातल्या 2 शेकां तांकां उजो लागलो. उजो लागलो भायर आनी आयज पयलोच दीस तांकां पयल्याच दिसांनी येराचे दोनूय शेकवाल्यांक इलेक्शन वेल्या फायर ब्रिगेडीन कंट्रोल केलो उजो. वी आर कॉम्पन्सेटिंग देम ऑफ 25,000 each because it is under natural calamities. आमी 25,000 आमी सेक्रेटरी हांव इन्स्पेक्शन केलां आनी आत्तां येयला आमी आनी 25,000 ताका सँक्शन करता. मांद्र्या जुनास वाड्यार फोगाचो उजो लागून दोंगरार उजो लागलो. राती 9 वरस मनयतना फोग लायिल्लो. ताचो उजो लागलो म्हूण म्हायती. थळाव्यांनी खंय उजो आटोपा हाडलो. दिवचले प्रतीक्षा पेडणेकर म्हणटा तांच्या घराक उजो. शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागला आसुये म्हूण अदमास. सुमार लाखाचे सामान लासून गोबर म्हूण म्हायती. मागीर थंयसून आमी राती आमगे सयऱ्या येयल्लीं. 8 सुमार आमी गेलीं सकयल. 11 सुमार आमी न्हिदपाच्या टायमार 11 सवा 11 हे न्ही शेजारी आहा न्हू हेंकां बाबड्यांक म्हणजे ती आमी मागीर सवा 11 सुमार 11:30 सुमार हांगा पावली जाल्यार गाडी येतली उदकाची. ती गाडी मागीर हें करून पालयलो. लायटीचें म्हणटा न्हू शॉर्ट सर्कीट तशें म्हणटा. आमदार चंद्रकांत शेटयेन घराची पळोवणी केली. कितें आर्थीक मजत करपाचें शेटयेचें उतर. खूपच त्यांची एक तर त्यांची परिस्थिती खरीच गरीब आसा. त्यातल्या त्यात ही त्यांची आपल्या बॅड लकान हे सगळी गोष्ट आली आणि त्यांच्या घरातले सगळे सामान जळलेले आसा. सो हांव रिक्वेस्ट केला की अंडर डिझास्टर आमी तांकां हेल्प करतले. हांव आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद चव्हाण हांकांय CM रिलीफ फंडांतल्यान तांकां हेल्प करतलोच. हांव नक्कीच हेल्प करतलो. तांकां बेगीन रिहॅबिलिट सगळे जाण मेळून करपाचो हो आमचो प्रयत्न आसता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
बुलेटीन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाचे आतां न्यूज आनी प्रोग्राम्स 2 यूट्यूब चॅनल्स. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.